Okay. मुगे ओपिनियन सांगतो So your opinion, you support the casino? आय एम नॉट अगेन्स्ट Okay. आय एम सपोर्टिंग 1 or 2 or 3 आज काजिनो पास पडला गोंयांत खूंय जोतला ना एवरी 5 स्टार एज अ काजिनो Sir, when casino was started in Goa by the Congress. जालें तें सांगलें आनी आनी No, उलोवंक sir, नाका. I'm asking more one question, sir. So, at that time, was there any rule imposed by the Congress government that there should be only 2 or 3 or any specific सी number? ते आपण हाडूंक घालूंक जायना तांच्यान सरकारान परमिशन दिवपा जाय सो तो रूल केल्लो ना सरकार जाणा आसलो कितले दिवपा जाय ते देखून रूल केल्लो ना रुलाक मुखार बरी जाता कित्याक पण- पावस पडला काजिनो पण सारकें बाब तूं म्हणटा सुरवात तुमी करून दिली अशें म्हणटा कसिनोची आतां सगळेच सुरवात केली ना आमी मुजबुले आयलो हांव सीएम आहा तेन्ना काँग्रेसान हाडूंक ना हांवें हाडलोलें हांव सीएम आहा तेन्ना तुमी इंडिव्हिज्युअल हाडले आनी इंडिव्हिज्युअल मुगे सरकारान हाडूंक म्हणजे तुमचें सरकार म्हणजे काँग्रेसचें सरकार न्ही पळय जालें. बाबा ना, ना. आयक सांगतालें फॉर्मर चीफ मिनिस्टर फ्रांसिस्को सर्दिना आपले जे कितें व्ह्यूज आसा पळय ते ताणें दिले आनी ताणें क्लियरली तुका सांगलां ते ताचे पर्सनल व्ह्यूज म्हणून ते पार्टीचे व्ह्यूज न्हय म्हणून तुका पयलीं म्हणल्यार हिस्ट्री खबर आसपाक जाय तें जें सरकार आसलें तें काँग्रेसचें सरकार नासलें म्हणून आय बी कळ्ळें वेन यू आस्क क्वेश्चन आनी तूं तें काँग्रेसचें सरकार म्हणटा पळय यू शूड नो द हिस्ट्री फर्स्ट बिफोर आस्किंग क्वेश्चन एज फार एज दीस कजिनोज इज कन्सर्न गो एन आस्क द बीजेपी आनी तुमी खूब फावटी विचारलाय बी की सत्तेर जेन्ना 2012 बीजेपी आयले तेन्ना 2011 ताचे पयलीं हांगा व्हडलो मोर्चा काडलेलो अंदर घुसेंगे मारेंगे आमकां रेव्हेन्यूची गरज ना असले वायट पयशांची गरज ना हें म्हणटा स्वेरिंगिनाकूच कॅझिनोचे डायरेक्टर येवन बसले बीजेपीच्या आनी 2-3 कजिनो आसले ताचे कितले कजिनो आसले ताचे चित्र आज तुमी पळयलां जाल्यार आज जेन्ना बीजेपीचे भवन येता आमचे अध्यक्षांनी आतां इन क्लॅरिटी तुमकां सारकें कजिनो बद्दल सांगलां कितें तें जें बीजेपीचें नवें भवन येता थंय ताका आमी भ्रश्टाचार भवन म्हणटात इट इज अ भ्रश्टाचार भवन दॅट इज कमींग अप इन गोवा ऑन द कदंबा प्लेटो जाल्यार हे थोड्या वर्सांनी बीजेपी आतां 5-6 म्हयन्यांनी आमी तांकां घरा धाडपाचेच आसा आनी गोंयची जनता तांकां घरा धाडपाची आसा पण तांचो प्लॅन कदाचित असो आसतलो बीजेपीचो की परत जर आपूण सत्तेर आयले जाल्यार बीजेपी तें भ्रश्टाचार भवन आसा ताच्या बेजमेंटान सुद्दां ते फाल्यां कजिनोक लायसन दिवपाक फाटीं फुडें सरचें ना हे लेवलाचेर आज बीजेपी पावले इतलेंच सांगता तुमकां दॅट्स इट थंयसर येवपाक शकता कितें म्हणटा नवे पार्टी खंय घालूंक शकता ते कितें करता तांकां कितें आहा रे कितें चलयलां सद्या तें पळय मरे तुमी पणजे कितें करून दवरलें तें पळया मरे मागीर त्या ऑफिसाच्या बेजमेंटानूय परमिशन दिलें जाल्यार व्हडलें कांय न्ही कितलीं लायसन्सां आसलीं पयलीं आनी बीजेपीचें सरकार सत्तेर येतकूच लायसन्सां कितलीं वाडल्या ते तुमी चॅक करा आनी वचा थँक्यू Sadhguru, Rajiv Gandhi was a visionary